घेवन फ्रांसीस शेवेरचे रॅलिकेन बेसांव खूब जाणांनी विनंती केलेली आसा, मागलेलें आसा तांकां कुडीची मनाची आत्म्याची पेखोवणी जाय म्हणून. खूब जाणां हॉस्पिटलांनी आसात, खूब जाणां घरा पडून आसात. तांकां सगळ्यांक देवान बरी करची. यारांकूय जांकां भुरगीं ना, पार्टनर ना, काम ना, सगळ्यांक बरेंपण फावो जावचें. प्रवास करतात आनी भिरांतीन आसात, तांकांय देवान राखचें आनी सांबाळचें. सर्वेस्पोर तुमचेर आशिर्वाद घालूं आनी तुमकां सांबाळूं. सर्वेस्पोर आपल्या मुखामळचो पोर जोड तुमचेर घालूं आनी तुमकां प्रसन्न जावं. सर्वेस्पोर आपले मुखामळ तुमकां दाखोवं आनी तुमकां शांती दिवं. बोलीं ती सुभागी प्रितूम तांचें दायज. घेवन फ्रांसीस शेवेरा, जेजूच्या मोगान तुजें काळीज सगळेंच लासतालें, देखून जेजूचें नांव आनी सोडवणीची बरी खबर पोरगुटूंक देसा देसांनी तुगेलो यांचो जीव झरून मेलोय. ह्या पासत बापान तुका स्वर्गार मोहिमेन भरलो आनी संवसारान तुजी कूड लेगून कुसूंक दिली ना. ह्या देण्या खातीर संतोशान आमी बापाक दिनवासतांव आनी आतां आमचेच पासत तुजी विनोती मागतांव. जोण आपणाक जाय तें घेवन फ्रांसीस शेवेर कडेन मागचें. आमचे ओतरेक बापाक मानतात तसले जाल्यार तुजी विनोती देशांत ती पावय म्हूण मागता आनी सोगटा पासत तुजे बरोबर जेजू वरवीं पवित्र आत्म्या सवें बापाक वाकणटाव. आमेन. आनी सुरपदेदाद देव, बाप आनी पूत आनी पवित्र आत्मो आमचेर आशिर्वाद घालूं. आमेन. Sama